लेवीशास्त्राच्या पुस्तकावेले वाचप 17. सर्वेस्परान मोइजेसाक सांगले, आरोनाक ताच्या पुतांक आनी सगळे इस्रायल पोरजेक सांग, सर्वेस्परान आज्ञा दिल्या ती ही. इस्रायल पोरजेतलो कोणूय मनीस सर्वेस्पराक भेट करूंक एक गाय, मेंढरो वो बोकडी कायद्याच्या जाग्या भायर मारता मुणगे सर्वेस्पराच्या तंबूच्या दाराशी न्हय, तो समूर्तीचेर आड आयलो. ताणें रगत वारोयलें आनी तो देवाचे पोरजे भायर पडलो. ह्या कायद्याचो अर्थ असो की जी जनावरां इस्रायल पोरसां आदीं हुंयसरूय मारून सर्वेस्पराक भेट करी, तीच आतां तांणी सर्वेस्पराच्या तंबूच्या दारां मुखार याज्ञिकाशी हाडची आनी एकताराचे भेटेसारकी मारची. याज्ञीक जनावरांचें रगत वेदीच्या चारूय वाटांनी उडयतलो आनी ताची चरब वेदीर उलपायतलो आनी हो परमळ सर्वेस्पराक मानतलो. इस्रायल पोरजेन आतां खंयसरूय शेतांत आपली जनावरां मारून देंवचाराक बोकडे भेटयल्ल्या परी दिलोल्या कायद्यांचेर आड येवचें न्हय. सर्व येवच्या काळाक इस्रायल पोरजेन हो कायदो सांबाळूंक जाय. कोणूय इस्रायल पोरजेतलो वो हांचे मदें जियेतलो पोरको मनीस सर्वेस्पराचो तंबू भायर रावून दुसऱ्या खंयच्याय जाग्यार सर्वेस्पराक ओम भेट वो हेर भेट करता वो सर्वेस्पराचे पोरजे भायर पडलो. इस्रायल पोरजेतलो कोणूय वो हांचे मदें जियेतलो पोरको मनीस रक्ता सयत मांस खाता, ताका सर्वेस्पर आपले पोरजेतलो कसो लेखचो ना. सर्व जीव रक्तांत आसा, ह्याच पासत सगळें रगत पोरजेची पातकां पयस करच्याक वेदीर वारोंक सर्वेस्परान हुकूम दिला. रक्तांत आसा तो जीव सगळी पातकां पयस करता. ह्याच खातीर इस्रायल पोरजेन वो हांचे मदें जियेतल्या पोरक्या लोकान रगत पियेवचें न्हय म्हूण सर्वेस्परान फर्मायलां. इस्रायल पोरजेतलो कोणूय वो हांचे मदें जियेतलो पोरको मनीस रिती प्रमाणें शुद्ध जनावर वो सुकणें धरता, ताणें ताचें रगत जमनीर वारोवन तें मातयेंत पुरचें. सर्व जीव रक्तांत आसा, ह्याच पासत ताचें रगत पियेवचें न्हय म्हूण सर्वेस्परान फर्मायलां, ना तर वो आपले पोरजेतलो भायर पडलो. इस्रायल पोरजेतलो कोणूय वो हांचे मदें जियेतलो एक पोरको मनीस आपशींच मेळ्या वो रानवटी मनजातीन मारून उडयल्ल्या जनावरांचें मांस खायत, ताणें आपली वस्त्रां धुवची, न्हावचें आनी सांज पर्यंत तो अशुद्ध उरतलो. अशें करिना जाल्यार ताणें आपले करणेचो परिणाम भोगचो पडटलो.